सांतिसीम त्रिंदादीक मान करून आयचो दीस आमी प्रारंभ करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हास्त्या तोंडान दितालो तो देवाक मोगाचो. कोरिंत घरां बरयल्लें पत्र, दुसरें पत्र, आवस्वर 9 वोड 7. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. भोवमोगाचें नांव भोव पवित्र सक्रामेंताची आराधना करता आसतना हास्त्या तोंडान आराधनाचें गीत गावया. सोम्याक आमच्या मदें स्वागत करया. ताच्या मुखामळाचो परजळ आमचेर परसळ अशें करतलो आनी आमकां तो प्रकाश भरीत करतलो. गावया तें गीत आमच्या कांताराच्या बुकांत A22 पान नंबर 30 आनी 1 पेज नंबर 31. आराधन आराधन स्वाधीन सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वाधीन सक्रामेंता. भक्ती मनान कलक्या काळजान करता तुका नामान. करता तुका नामान. आराधन आराधन स्वाधीन सक्रामेंता. जिवितासो उंडो तूं आमकां मोगासो. ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिवितासो उंडो तूं आमकां मोगासो. ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता. हर एक दिसा बगच्याक तुका आमी अत्रेकता. आराधन आराधन स्वाधीन सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वाधीन सक्रामेंता. भक्ती मनान घालत्या काळजान करता तुका नमन. करता तुका नमन. ताचेर नदर लाया तुमची मुखामळां परजळटली. लजेन केदींच तुमी तकली पंदाक घालचे नात. ताचेर नदर घाला तुमची मुखामळां परजळटली. कीर्तन 30 आनी 4 5 म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी गद्यावर तें भाग आमचे सकाळी उठतस देवाच्या हाजरपणांत येवचें. ह्या तुमच्या घरांतच तुमी आसात यूट्यूब ऑन करचें. ह्या त्या टीव्हीचेर दैवी कलोरिते मंदिराच्या आराधनांत वांटो घेवचो. सोम्याचेर दिश्ट घालता आसतना सोमी तुमचेर दिश्ट घालता. हास्त्या तोंडान ताचेर दिश्ट घाला. ताचें हास्तें तोंड तुमचेर तें दया दाखयता, काकू दाखयता, तुमची पिडा गुण करता. तुमच्या वेपार वैवटाचेर, तुमच्या शेता बाटांचेर, तुज्या भुरग्या बाळांचेर आशीर्वाद घालता. जे कितें तूं मागताय सगळेंच तूं जोड घेताय. ताचेर नदर घाल. ताचेर पातयेणी दवर. ताचेर विश्वास दवर. संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावसो. समाधानेसो प्रकाश वांकवसो. संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावसो. समाधानेसो प्रकाश वांकवसो. तुका मेळोंक आशेतां आत्मीक सकत लालयतां. तुका मेळोंक आशेतां आत्मीक सकत लालयतां. हर एक दिसा बगूंक शांती आमी अत्रेकतां. आराधन आराधन स्वाधीन
sacramenta, आराधन आराधन स्वाधिक sacramenta, भक्ती मना कलत्या कळसान करता तुका नामान, करता तुका नामान. आलेलुया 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 येशू तुझ्या अमोलिक रक्तानं आमकां येशू देवसराच्या सैतानाच्या पासून तूं आमकां निवड संवसारार आत्मे बिबाडो भोंवच्याच देवसराक सैतानाक आनी ताच्या दुतांक येवकडाक लोटून उडय. तुझ्या भुरग्यांक तुजी स्तुती महिमा गावंक पवित्र कर, भगवंत कर. आमची काळजां मनां तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकान भर. आमची घोटमां पवित्र कर, आमच्या तरणाट्यांक पवित्र कर, आमच्या ल्हान भुरग्यांक पवित्र आत्म्यान भर, आमच्या प्रायवंतांक पवित्र कर, भगवंत कर. तुझे राज आमच्या मध्ये येवं दी, आमच्या घोटमांनी येवं दी, आमची घोटमां नवी जावं दी, पती पती विशेष माया मोगान जिवन दी, भुरग्यां आवय बापायक खालती जावं दी, सगळ्या घोटमां माया मोगान एकवट आसून दी, सगळ्या संसारात शांती समाधान राज करूं दी, सर झुजा अंत जावं दी, सर खडकाय पयसरो दी. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हो मोगाच्यान तुमकां हरी एकल्यांक देव बरो कुरपेचो दीस हांव मागता. देवाच्या हाजेरपणांत आमी आसा, देवाचें आशिर्वाद आमी जोडून आसा. दैवी कलोरेतीर मंदिरांत हांव मुल्की मँगलोर हांगा हांव हे आराधन आनी हे मिसाचें बलिदान सगळ्या संवसारांत तुमी खंयसर आसल्यार मोगाच्यान थंयसर येवन पावता. सांगात आस देवाचीं आशिर्वादां बेसांवां अजापां विजमिताय आनी कुरपेची झरी तुमच्या वैयक्तीक जिवितांत तुमच्या कुटुंबांत तुमी काम वावर करचें, त्या फॅक्टरीन जावं दी, ऑफिसांत दफ्तरांत जावं दी, व्यापार वैवटांत जावं दी, शेतां भाटांनी जावं दी, तुमच्या घरांत तुमच्या कुटुंबांत भितर सरता. हालेलुया हालेलुया होसाना. दैवी कलोरेतीर मंदिरांत ह्या दिसांनी मोगाच्यान सिस्टर विमला हांगासर आयल्या. ती 4 दिसांची रेतेर ती दिता. सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तर 4 दीस सकाळीं 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत. लोकांनी सकाळीं 9 वरां पयलें येवयेत आनी उपरांत 5 वरां रेतेर जाल्या उपरांत घरा वशी येत वा दैवी कलोरेतीर मंदिरांत वस्ती करयेत रावयेत. सर सवलती हांगासर आसात. त्या सिस्टर विमलाच्या कुडीचेर जेसूच्या कुर्साच्या कश्टांचे 5 घायांचे माव 5 दाग आसात. इट इज कॉल्ड स्टिक माथा. माथ्यार कांट्याचे मुकुट जेसूच्या माथ्यार सांडसिल्ल्या वेळार त्या कांट्या वरवीं जाल्ले ते घाय आनी तशेंच ताच्या हातांक पांयांक कुर्सार खेळयता आसतना जाल्ले ते घाय 4 घाय 2 हातांक 2 पांयांक त्या घायांचे दागी ते मावी. तशेंच कडवळाक समी जेजू मेल्या उपरांत कुर्सार उमकळो नासता आसतना एका शिपायान आपल्या भाल्यान ताचें कडवळ उक्तें केलें. भाल्यान कडवळ उक्तें करता आसतना थंयसर त्या उक्त्या घायांत तावन 11 सप्टेंबर रगत आनी उदक वाडलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कडवळाचो घाई त्या ह्या भयणीक विमलाक आसा आनी ही हांगासर रेतेर दिता आसतना तिच्या जिवितांत देवान दिल्लीं दर्शनां, देवान तिचे लागीं उलयलें आनी तिका जाल्लो तो दैवीक अनुभव देवाच्या उतरां सांगाता वांटून घेता आसतना आमचोय भावार्थ गूंड जाता आनी आमच्या जिवितांत कश्ट सोसूंक कश्टा धगधणे मदें वैयक्तीक जिवितांत आनी कुटुंबा जिवितांत ह्या समाजींत जियेत आसतना जे कितें आमचे आपोवणें जियेत आसतना मोगाच्यान हांसत्या तोंडांत जियोंक देव आमकां करपा दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज देवान दिवचें उतर मोगाच्यान आमी थंयसर बरें निश्चित दिवन आयकोवया. तुमच्या लागीं पयत पुस्तक आसल्यार उक्त करा. 2 कोरिंथ 9:7 2 Corinthians chapter 9 verse 6 onwards. म्हज्या उपरांत सांगा. इतले मोतीन द्वारा
जो कोण तोडेन्स वमता जो कोण तोडेन्स वमता तो तोडेन्स लुंवता तो तोडेन्स लुंगता जो कोण धराळ वमता जो कोण धराळ वमता तो धाराळ लुंवता तो धराळ लुंगता हरी एकलो हरी एकलो आपणे काळजांत आपल्या काळजांत निर्णय केल्ल्या बरी निर्णय केल्ले बरी दिवन दी दिवन दी रोडोन म्हणल्या बरी नाही रोडोन म्हणले बरी नाही सुरसुरे करणी नाही सुरसुरे करणी नाही कित्याक कित्याक हसत्या तोंडान दितलो हसत्या तोंडान दितलो देवाक मोग आसो देवाक मोग आसो हसत्या तोंडान दितलो हसत्या तोंडान दितलो देवाक मोग आसो देवाक मोग आसो हसत्या तोंडान दितलो हसत्या तोंडान देवाक दितलो मोग आसो देवाक मोग पपई आसो सक्रामेंताचेर दिश्ट केला मोगाच्यान तुमी थंयच सोमयाक पळोवन एक बरो हांसो दिया आनी सोमी तुमकां बरो एक हांसो दिवचे दर्शन घेया परतून परतून दोळे धांपा त्या सिस्टर विमलाक जेजूचें दर्शन जालें जाल्यार तुकाय देव दर्शन दिवंक आशेता न्हयच आमी सिस्टर त्या विमलातावन देवाची कृपा जोण घेजय बकार सोमयातावन वैयक्तीक रितीन संत रितीन प्रत्येक रितीन जोण घेजय म्हण तो आशेता आमी हरी एकलीं देवाचीं भुरगीं न्हयच खंयच्याय त्या पाद्र्या पातावन या ब्रदरात तावन सिस्टरीतावन बकार सोमयातावन स्वता वैयक्तीक रितीन ते जोडीचे म्हण आशेता बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट केला वा दोळे धांपून सोमयाचें दर्शन घेवंक प्रयत्न करा आनी म्हणा हसत्या तोंडान दिता तो हसत्या तोंडान दिता तो देवाक मोग आसो देवाक मोग आसो हांव हसत्या तोंडान दितली हांव हसत्या तोंडान दितलें हांव हसत्या तोंडान दितलो हांव हसत्या तोंडान दितलो हेरांक हांसो दितलो हेरांक हांसो दितलो हेरांक संतोष दितलो हेरांक संतोष दितलो हेरांची सेवा करतलो हेरांची सेवा म्हज्या करतलो कुटुंबाची सेवा करतलो म्हज्या कुटुंबाची सेवा म्हज्या करतलो कुटुंबाची सेवा करतली म्हज्या कुटुंबाची सेवा काजारी करतलो जिवितांत काजारी जिवितांत म्हज्या सांगात्याक म्हज्या संगात्याक म्हज्या सांगातिनीक म्हज्या संगातिनीक हसत्या तोंडान हसत्या तोंडान हांव दितलो हांव दितलो हांव दितली हांव दितली हांव पुरपुरची ना हांव पुरपुरची ना हांव सुरसुरची ना हांव सुरसुरची ना हांव टिका करची ना हांव टिका करची ना हांव निराश जावची ना हांव निराश जावची हांव ना देदस्पर जावची ना हांव देदस्पर जावची ना अखेर पर्यंत हांव दितलो अखेर पर्यंत दितलो म्हज्या जिविताच्या अखेर पर्यंत म्हज्या जिविताच्या अखेर पर्यंत पाटी पळयनासतना फाटी पळयनासतना समर्पित मनोभावान समर्पित मनोभावान हांव बक्षितलो हांव बक्षितलो हांव मोग करतलो हांव मोग करतलो हांव पवित्र जियेतलो हांव पवित्र जियेतलो हांव निष्कळ जातलो हांव निष्कळ हांव जातलो भाग्यवान जातलो हांव भाग्यवान जातलो हेरांकी देवा लागीं हाडतलो हेरांकी देवा लागीं हाडटलो सुवार्ता प्रगट करतलो स्वार्थ प्रगट करतलो हेरांच्या बादशावे खातीर हेरांच्या बचावा हांव खातीर त्याग सॅक्रिफायस हांव करतलो त्याग सॅक्रिफायस करतलो अर्गान जेसू अर्गान जेसू होगलाब जेसू होगलाब जेसू जय जय जेसू जय जय जेसू हालेलुया हालेलुया दर्शन मोगाचें अशें केल्ल्या वेळार देवाचें आशिर्वाद आनी देवाची बसवणी पळया वळ 8 तुमचे थंय तुमचे थंय सगळीं देणी सगळी देणी उदंड मापान उदंड मापान आसाशी करची आसाशी करची देवाक तांक आसा देवाक तांक आसा अशें तुमकां अशें तुमकां सदांच गरजे परतें सदांच करचे परते सगळें आसून सगळें आसून हरी एक बऱ्या कामाक हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी दिवंकय तुमच्या लागीं तुमच्या लागीं सडीत आसतले सडीत आसतले हालेलुया हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया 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 मोगाचें जेजू म्हाका तुका बसयता जर तर मोगाचें आमी हसत्या तोंडान देवाक आनी आमच्या भाव भयणीक आमी दिल्ल्या वेळार देव आमचे ती आसची देणी उदंड मापान आसा करता आमी हेरांची सेवा करतना आमकां बरी भलायकी देव दिता हेरांक एक हांसो संतोश दितना देव आमकां संतोश हांसो दिता हेरां खातीर आमी मागतना देव आमचेर आशिर्वाद घालता देखून पत्येन विस्वासान आज आमकां आमी देवाक समर्पण दिया विशेशान कुटुंब पयलें देव आशेता आमी देवाक दिजय देवाचें कुटुंब सांतीसेम त्रिंदातीचें आराधन आनी मान आनी होगळा आनी दुसरें आमी आमच्या कुटुंबांत सांतीसेम त्रिंदाती तावन आमी जिवीत जोड घेवचें आतां परवा शुक्रारा दीस संजेर हांगासर रेतेर सुरू जाता शेनवार आनी आयतारा 2 दिसांचे विशेश कुटुंबाची रेतेर आसा देखून आमची कुटुंबां बापूय सक्रामेंतल्या जेजूक समर्पण दिया हर एका कुटुंबान हर एका काजारी जोड्यान दैविकलो रेतेर मंदिराक येवन वय देवाची कृपा जोड घोव बायलांनी एकामेका खातीर दिवंक घोव बायलांनी आवय बापूय जावन सांगाता आपल्या भुरग्यां खातीर कुटुंबाच्या सांग्यांनी सांगाता प्रायवंता बसत कुटुंबाच्या सांग्यां खातीर आपणाक समर्पण दिवंक हें गीत आमी गावया अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सगळें कुटुंब म्हजें स्वीकार तूं कर मोगान तें बर खालतें हें अर्पण म्हजें अर्पिता तुका सगळ्यांच्या बापा सगळेच कुटुंबाचे स्वीकार तूं कर मोगान तें भर कलते अर्पण म्हजें स्वीकार तूं कर मोगान तें भर कलते अर्पण म्हजें
मोगाचे कुटुंब अर्पिता त्वापा कुटुंबां तूं म्हज्या राव मोगाचे कुटुंब अर्पिता बापा कुटुंबां तूं म्हज्या राव पवित्र कर कुर्पेन तेंबर बिडार कर काळसान म्हज्या पवित्र कर कुर्पेन तेंबर बिडार कर काळसान म्हज्या दोन्ही हात वर बिडार कर कुटुंबां म्हज्या अर्पिया तुमच्या कुटुंब अर्पिता तुका सगळ्यांच्या बापा सगळे कुटुंब सगळेच कुटुंब स्वीकार तू कर मोगान ते भर फलते है अर्पण मुझे फलते है कुटुंब मुझे कितलो अपूर्वेचो नियाळ मोगाचो आमच्या कुटुंबाक समयाक समर्पण दिया हर एका काजारी जोड्याक आमी समर्पण दिया हर एका भुरग्याक हर एका तरणाट्याक हर एका प्रायवंताक आमच्या कुटुंबाक आनी सगळ्या संवसाराच्या कुटुंबाक आनी विशेष जावन परवां 2 दिसांची ती कुटुंबाची रेतेर आसा त्या कुटुंबाच्या रेतेरीक चड आनी चड काजारी जोड्यांनी चड आनी चड कुटुंबा समेत येवन भुरग्यांक प्रायवंतांक घेवन येवन अपूर्वेन कुटुंबाची रेतेर जावच्या खातीर मागया कुटुंब म्हजे अर्पिता बापा काणीक जावन आज तुका कुटुंब म्हजे अर्पिता बापा काणीक जावन आज तुका संतोषांते तुझे कणगे लाग भय सुख रासान तुझ्या संतोषांते तुझे कणगे लाग भय सुख रासान तुझ्या अर्पिता तुका सगळींच्या बापा सगळेच कुटुंबाचे स्वीकार तू कर मोगान तेंबर फलते है कुटुंबाचे फलते है कुटुंबाचे समर्पिया तुमचे कुटुंब पवित्र जातले भाग्यवान जातले आशीर्वादां व्हाळतले तुमच्या कुटुंबात मरण पावल्या तुमच्या कुटुंबाच्या मालगड्यांक सहित सासणीक विषय मागा स्वामी ते तो सर तुमच्या मालगड्यांक दितलो भुरग्यां बसत मागा भुरग्यांच्या भुरग्यां बसत आमी भुरग्यांच्या भुरग्यांक मुखल्या पिळगे पळोवना तरी स्वामी जाणा आमच्या तावन ती आशीर्वाद आमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक मुखल्या पिळगे वळोवन येतली आमच्या कुटुंबात शांती समाधान रास जातलें तूं रडोन मागोन आसाय तुज्या कुटुंबात जायते कश्ट आसा जायतो काळोख आसा अंकार आसा वायट सवय आसात वायट संगती आसात स्वामी सगळें तुजें कुटुंब बरें करतलो समर्पण दी तुजें कुटुंब स्वाम्याक सर्वस्व म्हजें भेटयता तुका ओपून गे मोगाळ बापा सर्वस्व म्हजें भेटयता तुका ओपून गे मोगाळ बापा सुंदर तू कर नंदन तू कर भेटयता सेवेक तुझ्या सुंदर तू कर नंदन तू कर भेटयता सेवेक तुझ्या अर्पिता तुका सगळींच्या बापा सगळेच कुटुंबाचे स्वीकार तू कर मोगान तेंबर
घालते हैं कुटुंबचे स्वीकार तू कर मोगान तेंबर घालते हैं कुटुंबचे घालते हैं अर्पण मुझे अर्गाम बापा पगलाब जेसू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया हो मोगाचन आमचे कुटुंबा समयाक आमी भेटोन दिसे तेन्ना त्या कुटुंबांत कितली आशिर्वादां कितली बेसावां कितली अद्भुतां कितली महत् कार्यां थंयसर जातली एक गोवानी बायल म्हणटा आमचो पूत काजरचो जावंक आयकनासलो ताज्या बदलाक गर्लफ्रेंड सांगता भोंवतालो आनी सोरोप येतालो आनी थंयसर बाराक थंय हांगासर वयतालो राती थोडे फावटी घरा सयत येनासलो पण आमी ते आराधन मिसाचें बलिदान पळोवंक सुरू केल्या उपरांत युट्यूबाचेर आमच्या टीव्हीचेर आमी घालें सदां न्हीद आमी आराधन पळयल्ल्या शिवाय आराधनांत वांटो घेतल्या शिवाय आमी आमचो दीस सुरू करनातल्या आनी मदगात देवीक लोरेते मंदिराक येवन रेतेर करणी आमी गेल्या आनी तेन्ना आमकां समजलें आमच्या भुरग्याक आमी समजोवन कांय फायदो ना ताका समजयल्यारय तो समजोवचो न्ही देवान ताका समजयचें देखून आमी पवित जायची देखून आमी देवीक रेतेर मंदिरांत येवन रेतेर करणेक पवित जाल्या आनी सदां न्हीद आराधन पळोवन दिमबियर पळोवन हात गो बैलांनी आमी मागणें सुरू केलें आमी प्राय जाल्ली आमकां 60 वर्सां उतरल्यान दोंपराकाटी दुखता जाल्यार दिमबियर पळोवन हात वयर करून मागणें करता आसतना आमच्या दोंपराकाट्यांक गांठींक बोळ आयलें आमच्या हातांक भुजांक बोळ आयलें हात वयर करून मागणें करूंक जालें आनी आमकां बरी भलायक मेळ्ळी आमच्या घोवा बायलां मदें व्हरतो माया मोग आनी एकवट आयलो कुटुंबांत सोरोप येवचें आसलें सगळें रावयलें मिसाक वचोंक आमी सुरू केलें इगर्जीक कुमसार जाल्या म्हयन्याक आनी हातूंत बदलावण आयली सोकास म्हजो पूत मागण्यांत बसोंक लागलो ताच्या जिवितांत कश्ट आसतना ताणें देवाक उलो मारलो देवान ताचेर आशिर्वाद केले ताचो सोरो सगळो सोडलो मात न्ही राती भायर वचें सर तराची इश्टागात तांणी सोडली आनी ताका कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळें काम बरें जालें ताचें सांगत आस ताका एक बरी सैरीक जाली आनी सैरीक जावन काजर जालें आतां काजर जावन बरें कुटुंबा जिवीत जीवन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितले असले मोगाचे न्हू घडितां आसात कितलेशीं आनी एकलो म्हणटा म्हाजी दूख पियेतलें फादर सोरोप येतलें कामाक गेलें सोरोप पिवन फाटी येतलें कित्याक ताका एक चेड्यान ताका मोस केलो ताच्या उपरांत तें निराश जालें तेजेच पर जालें आमी देव रेतेर मंदिराचें आराधन तूं वांटो घेतलें हांव आनी मिसाच्या बलिदानान आमी दिमबियर पडून आमच्या दुये खातीर मागोवंक सुरू केलें आनी हात वयर करून मागणें करता आसतना दुय तें मागणें पळोवन सोकास तें बदल्लें पांयां पडोवन बक्षाणें मागून तें सोरोप पिवचें रावयता म्हणून ताणें सोरोप पिवून रावयलो देवान ताचेर आशिर्वाद घालें आनी ताच्या उपरांत तें आमच्या लागीं म्हणूंक लागलें सैरीक जाल्यार पळयल्या हांव तयार आसा म्हण उपरांत सैरीक ताका जाली आतां काजर जावन एक भुरगें सयत आसा आनी कुटुंबा जिवीत अपुर्बेन जीवन आसा फादर नासाच्या वाट्यान आसलें देवाच्या उतरान ताका नासाच्या फणांतलें निवारलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसाना मोगाचें न्हू देवाचें उतर म्हणटा हास्त्या तोंडान दिता तो देवाक मानवता आमी जर तर मोगाचें न्हू आमी दिता आसतना जायत्यो संगती आमी दिवयेत आमी थोडे पटीन चिंता आमी पयशे दिवयेत म्हण तें संवसारी चिंता पयशे दिवयेत आमचो वेळ दिवयेत आमच्या सेवा दिवयेत पयशे आमी दिल्यार आमचे पयशे उणें जातात या खाली जातात आमी सेवा दिल्यार आमकां हाता पांयांक पुरासण जाता आनी आमकां इल्लें रेस्ट करीचें पडटा आनी तशेंच आमचो वेळ दिल्यार आमकां वेळ उणें जाता हे 3 संगती आमी सडावत जावन संवसारान दिता पयशे दिता आमचो इल्लो वेळ कोणा खातीर दिता आनी आमी हेरांची सेवा करता आनी तूं मोगाचें संवसारी संगती ते लौकीक संगती ते उणें जातात पूण आध्यात्मीक संगती आमी दितना मोगाचें ते उणें जायनात ते चड जातात देखून स्वामी जेसूस म्हणटा थंयसर लुकाच्या वांजेलांत 6व्या वसरांत 30 आनी 8 वळीर लूक चॅप्टर 6 वर्स 38 हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले भरत्या मापान दामून हालोवन आनी भरोवन वमतशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले ज्या मापान तुमी दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें स्वामी जेजूस सर्गींच्या संगती विशांत उलयता जर तर कुटुंबा जिवितांत घोवा बायलांनी एकामेका मोग दिलो एकामेका आपणाक समर्पण दिलें पवित जाली ती सांगातास आपणाचे पयशे म्हणले दवरनासतना घोवान बायलेक दिले बायलेन घोवा दिले सांगाता दवरले आनी घोवा बायलेन सांगाता म्हणून भुरग्यां खातीर आपले पयशे आपले आसबदीक सगळें समर्पण दिलें आनी भुरग्यां खातीर भुरग्यांनी पवित्रपणान भाग्यवानपणान ल्हान व्हड जावच्या खातीर तांकां बरी दोतोन शिकोवच्या खातीर पवित्र पुस्तकाची उतरां बरी कंथांनी काळजां जगोवन दोन पवित्र पुस्तकाच्या उतरां प्रमाणे प्रायनांनी जाणवान तांच्या भुरग्यांक वाडयलें नैस संवसारी शिकप दिलें ह्या घरांत असल्या प्रायवंतांची बरी सेवा केली देव मोगाचें न्हू ताच्या आंजबडव्यांद्वारे ताच्या सांता भक्तांद्वारे भरपूर मापान दामोवन हालोवन आमकां फाटी दितलो कितें दितलो आमकां दितलो तो सुख संतोष मोग शांती समाधान सस्निकाय विस्वासीपण सादेपण बळेपण
मातनी सासनाच्या जिवितान मोगाचें वर्ते दायज वर्ती संपत्ती वर्तें दिरवें देवान मोगाचें म्हजे खातीर तयार केला. संवसारान दितलो, सर्गींच्या रासान दितलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाचें आमचें जिवीत आमी आमच्या कुटुंबांत दिवंक शिकया. देवाचें आशिर्वाद ह्या हप्त्याच्या अकरेच्या दिसा शनिवारा आनी आयतारा 2 दीस सकाळीं वेग्गीं सकाळीं वेग्गीं 6:15 रेतेर सुरू जाता संजेर पर्यंत. म्हणजे देखून कोणाक रेतेर करूंक मन आसा कुटुंबा समेत घोव आनी बायल भुरग्यां समेत येवं येता, आवय बापाय समेत येवं. एका तोळा घोव परगांवांत आसा, बायल परगांवांत आसा. येवंकूच जायना जाल्यार घोवानच या बायलेनच येवं येत. पूण भुरग्यां समेत आयल्यार बरें कुटुंबाची रेतेर ही. फॅमिलीज, मिशनरी फॅमिलीज फॉर क्रायस्ट, MFC मिशनरी फॅमिलीज फॉर क्रायस्ट. पयलीं तांकां कपल्स फॉर क्रायस्ट म्हणटाले. मिशनरी फॅमिलीज फॉर क्रायस्ट. कोडयाळांत जायतीं जाणां आसा आमच्या कोडयाळ दीस आसात कुटुंबांच दैवीक कृपेक समर्पण तांणी दिल्या. आमी तांकां दैवीक कुटुंबां म्हणून जाय जाल्यार पळय दैवीक कुटुंबां जावन हांगासर रितीरीक या. ती मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट तातूंत जायतीं वर्सां आसलीं. विशेष पवित्रात्म्यान बरलीं बऱ्यांतली बरी शिकपी सयत आमकां हांगासर काजारी जोड्यांक आनी कुटुंबाच्यांक शिकवण दितले. तशें दैवीक रेत्र मंदिराची ह्या जाकी अभिशिक्ती ह्या जाकी हांगासर शिकवण दितले. घोव बायलां येया. केवळ समाशा आसल्या मात्र येनाकात. केवळ कितें कश्ट संकश्ट आसात म्हणून मात्र येनाकात. खंडितान कश्ट संकश्ट आसा समस्या आसल्यार येया. पूण वरतेताना तुमची कुटुंबां ग्रेस्त करून घेवंक दैवीक कृपेन ग्रेस्त करून घेवंक. कित्याक आमी आमचे कुटुंबां देवाक समर्पण दिल्ल्या वेळा देव आमच्या कुटुंबांत वर्तो माया मोग घोव बायलां मदें आदर्श तरान घोव बायलांनी जियोंक आनी जिविताची वर्ती दादोसकाय जण घेवंक. भुरगीं आपुरभेन आवय बापाय विधेय जावंक आनी आवय बापायनी आपणाकच भुरग्यां खातीर समर्पण दिवंक. घरा आसल्या प्रायवंतांक ह्या पिडेस्तांक कश्टतल्यांची बरी करून सेवा करूंक. म्हाका न्हू देव तुमकां आशिर्वादीत करता. देखून ह्या रेतरी मुंबय एकलो म्हाका व्यक्ती मेळ्ळो. ताचें नांव बॅप्टिस्ट डिसोजा. तो म्हणटा ल्हान आसतना 8 वर्सांच्या प्रायर गांवांत मुंबय गेलो. गांवांत कितले संकश्ट असले ल्हान आसतना ताका कोणें लोटून वळान घालो खंय वळोन असो आसलो मोर्सो आसलो. 8 वर्सांचे प्रायर तो मुंबय आयलो. मुंबय येता आसतना खंय वेचें ताका गोतूना इस्कल तो शिकोवना. प्रेसान ताका काम मेळ्ळें. केवळ ताका मेळ्ळो सांबाळ सुरवेर केवळ 25 रुपय न्ही 25 पयशे 4 आणे. वाचूं बरो येनातलें. प्रेसान थंयसर अक्षरां दोरीची ताका कळनातलीं. सवकास तो शिकलो 4 आणे. पूण तो म्हणटा ताचें जिवीत देवाक समर्पण दिलें. तें एक इगर्जेचेंच वय ते प्रेस जावन आसलें. सर तरांचे रेजिस्त्रां सर तरांचे वय रेलिक्यो संगती करचो तो जागो. थंयसर ताणें काम केलें. सवकास ताका वाचूंक बरोवंक म्हणल्यार बरें आयलें. ताका अक्षरां सयत कळ्ळी. सवकास मोगाचें देवान ताका उबारलें. काजारी जिवितांत ताणें 60 वर्सां पयलीं ताका ते एक जाण पूत आसात आनी ताका ताणें पुतांक म्हणल्यार बरी 3 वस्तेचीं घरां करूंक फ्लॅटां करूंक देवान ताका फोव केलें. आतां 9 वर्सां ताका जालीं. तो म्हणटा हांवें देवाक दिलें. देवान म्हणजे ती आसची सर तेणी उदंड मापान आसा केली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाचें आमचें जिवीत देवाक भेटोवंक दिवंक. मोगाचें विविध त्या सांग पासत आतां व्हडा भक्तीपणान आमी मागया. जो कोण आज जन्म दिवसाचेर सुद्दां आसा तांचे समेस्त सांगत आमी संतोष पावता. तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. रुपा रोड्रिगस दुबय, फेलिक्स वाज फेरार, डॅनियल आल्वारीस मुक्का, 3rd बर्थडे येल्ला वेरोनिका डिसोजा कलंबोली, वेडिंग एनिवर्सरी काजाराचो वार्षिक दिवस लॉरेन्स तावरो आनी मॅटिल्डा फेर्नांडीस कायकांबा. तुमकां आमी बरें मागता. देवाक अर्गां आनी होकलाप दितात. तांच्या जिवितांत देवीक रेत्र मंदिरा मारिफात अजापां वेदमितां देवाची विस्नार कृपा तांकां मेळ्ळ्या. श्वेता फेर्नांडीस शिरवां, भाग्यवंत कुटुंबाच्या मानाक आमांसिया वाकोला, परमनंट जॉब मेळ्ळेल्या पासत रेनिटा कोळूरू, कियारा आनी शेल्डन मिरा रोड, दैवीक काकुतीच्या मानाक प्रेसिल्ला लोबो, जसिंता डिसोसा पेर्मानोरू, सांत राफायलाच्या मानाक आत्तूस वेगास बादियार, एडवर्ड आनी शांती डी अल्मेडा मुल्की, बरी भलायकी आनी देवाचो मोग आनी भावार्थाचें देणें मेळ्ळेल्या पासत रुपा रोड्रिगस दुबय, ग्रेसी डिसोजा पेर्मानोरू, डिस्टिंक्शन मेळ्ळेल्या खातीर 12व्या क्लासींत एड्रियन डिसोजा, भाग्यवंत कुटुंबाच्या मानाक फिलीप फेर्नांडीस मुंबय आनी बरें पर्संटेज SSCंत मेळ्ळेल्या पासत श्वेता मिरा रोड.
आमी संतोषान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू मगच्यान आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया सिस्टर विमला हांगासर आयल्या तिच्या आंगार स्टिग्मा आतां जेजूच्या कुर्साचे 5 गाय आसात आनी तिणें हांगासर रेतेर दितना व्हडा संख्यान लोकांक येवन बरेंपण जोडलां आनी देखून आजय हांगासर रेतेर जावन आसा देखून ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया आनी विविध त्या पासत मागया एक बरें जिवीत कुटुंबाचे सांगाती म्हळ्यार काजरी के सैरीक जावच्या खातीर मागो उलो दिता रोशन तशेंच फ्लॉयड फेडोरा संतोष जप्पू हाच्या विशेष त्या पासत मागया जेनिफर डिमेलो मुंबय हिच्या विशेष त्या पासत मागया पुनीता डिसोजा तिच्या त्या पासून मागो उलोवन दिता आनी विशेष रीण आसा आनी बिजनेसांत जायते लॉस आसा नश्ट आसा मागोंक उलो दिला लॅन्सी एब्राहाम डिसोजा ताणे तशेंच ग्रेस हांगासर विनवणी गेल्या ताच्या जिवितांत देवाची खुशी जाणा जावंक देवान कृपा दिवच्या खातीर रातिशा लोबो हेच्या त्या पासून मागया सक्सेसफूल सर्जरी जावच्या पासून सिबेल गुजरात तावन वय तिका कॅन्सराची सर्जरी जावची आसा बऱ्याच तरान जावच्या पासून आमी मागया मेलानी डिसोजा इका प्रोटेक्शन आनी प्रॉस्पेरिटी आनी बरो जिविताची सांगाती मेळच्या खातीर त्या सांगला आलन डिसोजा बरी भलायकी मेळच्या खातीर आनी बरें काम मेळच्या खातीर जायते जाणां सैरीक जावच्या खातीर मागो उलो दिला सांगाता मेळोन आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया आतां आमी मरण पावल्यासर मालकण्या पासून मागया देवादीन आलेक्स आरान आनी कुटुंबां सरलेल्या मालकण्यांचो उडास करतात आयकळात हांव एक कुटुंब देवादीन अलेक्झांडर सिक्वेरा कल्याण स्टीफन लेविस देरेबायल पिंटो गेल्या कुटुंबां सरलेल्या मालकण्यांचो उडास करता आयवन पिंटो बेलतंगडी देवादीन विक्टर सिक्वेरा आलिपादे डिसोजा गेल्या कुटुंबां मरण पावल्यांचो उडास करता विरा तावरो बेंदोर कुटुंबां सरलेल्या समेस्तांचो आनी पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करता आमांथिया वकोला देवादीन हेनरी डी अल्मेडा मुल्की जोसेफ इंटो मुंबय चार्ल्स आनी जेम्स लोबो पुलकंतल्या आत्म्याचो उडास करतात एक कुटुंब देवादीन डेनिस डिसोजा मॅक्सिम आनी युलियाना डिसोजा 5th डेथ एनिवर्सरी बॅप्टिस्ट कॅसेलिनो सुभाष नगर क्लेमेंट डिसोजा बाजाल ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस बोर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आमी दिंब्यार पडया आनी नमस्कार करया हे यात नमस्कार करया भावार्थमसो सडय तुजेर बरवो समसो सम्या तीर्क मोगान तुज्या सदां समकां सांबाळ तूं वर सम्या आमची काकूळ तूं कर कुरपेन आमकां नव्यान तूं बर आयती करून बली भेटोंक बापा समोर एका ताळ्यान गितें गायता मनान आनी काळजान एक साता एकच कुटुंब तशें जावूं मागता बापा तुजें बेसान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्त थंय अधिक मोगाचें आज सेंट जॉन ऑफ आर्क हिचो आमी उडास करता सिस्टर जॉन ऑफ आर्क आर्काची सांत जुवान झुजाक गेल्ल्या महान आनी साहसीक स्त्रियां पैकी ही जावन आसा एक जावन आसा 15व्या शतमानांत ती येयली युरोपान झुजाक सयत ती गेली पूण ताचे वर्ते तरान ल्हानपणांत तावन भोव भक्तीपणान देव बिरांतीन आनी देवाचेर पातयेणेन ती वाडली हाका कारण तिचें सुकुटुंब तिच्या कुटुंबांत तिच्या आवयन ह्या जॉयनाक ल्हान तावन विशेष भक्तीपण देव बिरांत आनी देव मोग तिच्या काळजांत घालो ह्या दिसांनी म्हाका जेन्ना दैवी कलो रितीन मंदिरांत
सिस्टर विमला आयल्या. व्हडा संख्यान कुटुंबा समेत लोक हांगासर येवन आसा आनी विशेश दैवीक कृपा ह्या सिस्टर विमला मुखांतर जोड घेवन आसा. सिस्टर विमला ल्हानपणांतल्यान भक्तीपणान वाडली, देव बिरांतीन वाडली, देव मोगांत वाडली. त्याग सॅक्रिफायस करून उपवास करून देवाच्या हजरपणांतच वेळ ती करशीत आसतना तिच्या कुडीर जेसूच्या कुर्साचे 5 घाय तशेंच कांट्याच्या मुकुटाचो घाय ती उदेले. करेस्माच्या काळार 40 दीस त्या घायांत रग सयत वळता. म्हाका त्या भयणीक तिच्या कुडीर थावन ते कस सोंसचे भाग देवान फावो केले तर आमकां देवान फावो केला भाग आमच्या कुटुंबा खातीर थोडे कश्ट सोंसचे, त्याग सॅक्रिफायस करचो आनी ते करतना हास्त्या तोंडान आनी व्हडा मोगान आमी करी जाय. आनी मोगाच्या असली कृपा आमकां मेळत जाय. आमची कुटुंबां पवित्र जाय, भाग्यवान जायचे, आमच्या कुटुंबाच्या सर संध्यांनी देवाक मानवाच्या रितीन जिये जाय. देखून दैवीक लोरेत्र मंदिरांत ह्याच वेळार मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट MFSC तांची रेतेर चलोवन आसा. आनी ते रेतेर अखेर करतना शुक्रारा सांजेर शनिवार आनी आयतारा 2 दीस भायल्या लोकांक ही काजरी जोड्यांक आनी कुटुंबांक ही हांगासर रेतेर चलोवन वतले. देखून मोगाच्या तुमकां एक अवकाश हांव तुमकां व्हडा मोगान स्वागत म्हणटा. आनी ह्या रेतेर वेळार ह्या आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मोगाच्या विशेश रितीन सर काजरी जोड्यां खातीर आमी मागया. ह्या सेंट जॉन ऑफ आर्क हिच्या जिवितांत हांव आमी देख घेवया. Let us take the example of Saint Joan of Arc, her piety, her devotion, her prayers. आणि आमच्या कुटुंबांत तेच परीन जिवन आमची कुटुंबां पवित्र आनी भाग्यवंत करूंक देव आमकां कृपा दिवं दी. आमची जबाबदारी आमी सुकल्या पासून देवा कडेन बगचें मागया. हांव सर्गींचे बापा आमकां आमचें कुटुंब एक आशिर्वाद आनी बेसांव जावन तुवें दिलें. त्या कुटुंबांत पवित्रपणान जियेजय. कुटुंबाच्या हर एका संध्यां खातीर आपणाक समर्पण दिसय, पण स्वार्थान जियेल्ल्या पासून कुटुंबांत आमी फायदो जोडला पण कुटुंबाक कांयच बरेपण पाटीन दिनातल्या पासून आमी बगसाणे मागता. हांव सम्या काकोतकर कुटुंबान जियेत आसतना हांव बापाय विधेय जायचें. बापा हांव बापाय विधेय जावंक आमी इन्कार केला. अविधेय जालें, हांव रागार जालें, हांव बापाय थंय भुरग्यां थंय भाव भयणी थंय उपराटलें, हांव झगडलें, हांव मनस्ताप केला, उलयनासतना रावलें, हांव कुटुंबाच्या सांद्यांत हांव सयत मेकळें जालें. हांव देखून आज बगसाणे मागता. हांव क्रिस्ता काकोतकर सर्गींचे बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या मरणांत हर एक कुटुंब तुवें सोडयलां आनी पवित्र आत्म्या धाण बरी जिणी जिवनची तुवें कृपा दिल्या. बापा तरी तुजी कृपा नेगार केल्या. कुटुंबांत राजी जावंक इन्कार केला. आमी कुटुंब पवित्र करून घेवंक आपणाकच पवित्र करून घेवंक कुटुंबांत मागणें करूंक ह्या कुटुंबा समेत कुमसाराचो सक्रमेंत कुमगाराचो सक्रमेंत आनी पवित्र सभेत एकवटान जिवंक आमी इन्कार केल्ल्या पासून बगसाणे मागता. हांव सम्या काकोतकर सर पोदेदार देव बाप आमची काकोत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा आमचो संसार तुज्या मांडावळी प्रमाणेच चलोवन तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुज्या पवित्र सभेक सवस्कायेन तुजी भक्ती करूंक मेळो. हो संतोष बगूंक आमा समेस्तांक तो निर्मी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सांपेद्रून बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसप. भोवमुगाच्यानो नवेंस जल्मल्ल्या बाळका बरी आपूट आत्मीक दुदाक मात्र तुमी लालया. अशें बाचेवेचे जिणये तुमी वाडतल्यात. निसायकी सोमी कितलो दयाळ म्हूण तुमीच आतां बोगून जाणात. तर ताका लागीसरा. तोच तो जिवंत फातर मनशांनी उपकार ना म्हूण खाण उडयलेलो पूण तो देवान मोलादीक म्हूण विंचून काडलेलो. देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देवाक मानता तसले आत्मीक बलिदाना जेजू क्रिस्त मरिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय. पूण तुमी विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक. काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या
देवाचे उत्तम कृत्यां तुमी गजल जाय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यात. आदीं तुमी एक पोरसाने आसल्यात, पूण आतां तुमी देवाची पोरसां जाल्यात. आदीं तुमी काकूळ जोडूंक नाटली, पूण आतां तुमकां काकूळट मेळ्ळ्या. मोगाच्यानो, तुमचे लागीं हांव प्रार्थितां. परगावी आनी यात्रीक मनीस तुमी, देखून आत्म्याचेर झूज मांडटल्या कुडीच्या ओडण्यातावन अलग रावा. हेर जातींच्या मदें तुमची जिणी अपेक्षे विणे जावं. अशें तुमकां ती आतां कोटी म्हूण लेकून तुमचे विरोध उलयतीत जाल्यार सोमी येतलो त्या दिसा ती तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन देवाक महिमा दिवंक पावतेली. देवाचें उतर. देवाचें वडुपकार. संतोसाचीं गितां गावून देवा मुखार येया. संतोसाची गितां गावन देवा मुखार येया. संतोसान सोम्याक जय जय म्हूण हे पृथ्वीये उल्हासान ताची सेवा कर. संतोसाचीं गितां गावून ये ताचे समोर. संतोसाची गितां गावन देवा मुखार येया. सर्वेस्पोर देव म्हूण जाणा जाया. तो आमचो रचणार, आमी ताची जावन आसां. वय आमी तसो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो. संतोसाची गितां गावन देवा मुखार येया. वाकण स्तुतीये सवें ताच्या मंदिराच्या दरवटांतल्यान अर्गां गितां सवें ताच्या आंगणान भितर सरा. ताचो उपकार मांदा, ताचें नांव हरसिया. संतोसाची गितां गावन देवा मुखार येया. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताची कृपा युगायुगांतराक. ताचें विश्वासीपण संततेच्या संततेक बाळटा. संतोसाची गितां गावन देवा मुखार येया. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का फॉर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू आनी ताचे शिस येरिकोक येवन पावले. उपरांत येरिकोतावन आपल्या शिसां सांगता तो भायर सरन वेताना लोकांचो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो. तेदवा तिमेवाचो पूत बार्तेमेव नांवाचो एक कुर्डो मार्गादेगेर बसून भीक मागतालो. नाजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हणून आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. सबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून बेस्तायले. पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून तो आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस कुड्याक आपोवन म्हणाले, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलो काडन उडयलो आनी सट्ट करून उठोवन तो जेजू सरशीन आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणांच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. नोवेन्स जल्मल्ल्या भुरग्या परी आपट आत्मीक दुदाक मात्र लालया.
अशें बादशावेच्या जिणयेंत तुमी वाडतेल्यात. 1 पेद्रू आवस्वर 2:2. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचे न्हू सांत पेद्रू आमकां म्हणटा आपट दुदाक आमी लाले जायकी, नवेंच जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आमी जाय जायकी. पेद्रू आमकां आमच्या कुटुंबाची जिविता विशयांत तो आमकां बरें करून समजयता. देवी लोरेत्र मंदिरांत ह्या दिसांनी मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट तांची रेतेर चलोवन आसात. मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट म्हणजे हर एक कुटुंब तांचें नांव तांचें अस्तित्व सर्गी देवा बापा थावन घेता. एफेशियन्स 3:15. एफेस 3:15. तर हर एका कुटुंबान जाणा जायचें देवान तांकां विंसलां. पयलें पत्राचें 1 पेद्रू 2:9. 1 Peter 2:9. तुमी विंसून काडलेली परजा पवित्र राष्ट्र देवान आपणाचे दायज करून घेतलेलो लोक. देखून आमच्या जिवितांत 2 संगती आमी केदाळ उडा आसोरीचय. वोकेशन अँड मिशन. एज क्रिश्चन्स वी हॅव ए वोकेशन अँड वी हॅव ए मिशन. क्रिस्तांव जावन आसोन आमकां आसा वोकेशन, आमकां आसा आपोवणें आनी आमकां आसा मिसांवाचें देणें. देवान आमकां विंसलां. आमी बेश्टेच सोण घाल्ले, नाकारलेले, उडयलेले न्ही, बगार विंसलेले. ते देवान विंसलेले, सर्गा संवसाराच्या रायान धन्यान रसनारान विंसलेले आमी. आनी आमकां देवान एक मिसांवाचें देणें दिलां. हें दोनी आमी जाणा जायचें. हें जाणा जाल्ली मिशनरीज फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट आदर्श कुटुंबां जिवीत जियोंक हर प्रयत्न करतात. मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट क्रिस्ता खातीर मिसांवाचीं कुटुंबां आदर्श तरान जियेतात आनी हेरांक ती शिकोवन दितात. देखून देवान आमकां एक परतें आशिर्वाद दिला. ह्या हप्त्यान शेनवार आनी आयतारा मात्र ही रेतेर काजारी जोड्यां खातीर आनी कुटुंबां खातीर. काजारी जोड्यांक गेले म्हळ्यार घोव बायलां असले सांगात रेत्रीक आयल्या भारी बरें. प्रायवंत जावं दी, तरणाटी जावं दी, नवीनच काजारी जावं दी. तुमी आयिल्ल्या वेळार हांगासर कशें देवान तुमकां आपयलां काजारी जिवीत जियोंक, कशें देवान तुमकां मिसांवाचें देणें दिलां तुमच्या जिवितांत पवित्रपणान जियोन आनी सुवार्ता परगट करूं. घोव बायलांनी घोवान बायलेक, बायलेन घोवाक सुवार्ता परगट करीत एकामेकाच्या बादशावे खातीर देवान तांकां सांगात हाडलां. आनी भुरग्यांच्या बादशावे खातीर घोव बायलांक भुरग्यांचें देणें देव दिता. त्या भुरग्यां प्रायणांनी जाणवायन वाकीच. आज मोगाचें न्हू सगळ्या संवसारार जायते आतंकवाद, झगडें, झुजू, खडकाई, मोस, दोगो, लुटचें आनी सरतरची नालिसाय वाडल्या जाल्यार कारण कितें? जर तर भुरग्यांक ल्हान तावन तांच्या कुटुंबांत तें आपट आत्मीक दूद मेळना. हांवें 4 संगती केदाळा उडास करच्यो. अफेक्शन, अटेन्शन, अफर्मेशन, अप्रिशिएशन. हे 4 संगती आमकां कुटुंबांत आवयतावन मेळा जाय. 4 वर्सां आवयतावन बापायतावन 4 वर्सां भितर सड्ड म्हळ्यार 18 वर्सां भितर मेळा जाय. मेळना जाल्यार उपरांत आमी कुटुंबांत आमी सगळ्या कुटुंबाक मात न्ही सगळ्या संवसाराकच एक अडकळ, एक कांटो, एक अडकळचेच असलो फातर आमी जाता. अफेक्शन मोग, अटेन्शन गमन, अफर्मेशन धड, अप्रिशिएशन प्रशंसा ल्हानतावन आमच्या भुरग्यांक मेळाची. तें खंयच्यान मेळचें? कुटुंबांतावन मेळचें. कुटुंबांत आवय बापायनी आदर्शतरान जियेचें, घोव बायलांनी आदर्शतरान जियेचें, भुरग्यांनी आदर्शतरान जियेचें, प्रायवंतांनी आदर्शतरान जियेचें, सगळें कुटुंब आदर्शतरान जियेचें. देखून आमकां विंसलां. पूण मोगाचें सोबारपणी आमकां तें समजना. खंय आसा आमकां आपोवणें? देवान खंय म्हाका सांगलां आपयलां म्हणून, खंय म्हाका मिसांवाचें देणें मेळ्ळां? बार्तिमेवाक तशेंच बगतलें आसतलें. देखून आमकां बार्तिमेवाचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आसा. कुरडो जावन कुटुंबांतावन पयस वचून भीक मागून तो आपलें पोट करता. पूण मोगाचें न्हू जेन्ना जेजू ताच्या जिवितांत आयलो ताणें मागोवंक सुरू केलें, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. एक कुटुंब जावन मोगाचें आमी मागची गरज आसा. 12 जाणां हांगासर आमकां विनवणी धाडटात, त्या सांग धाडटात, फोन करतात, फादर आमच्या कुटुंबांत म्हाका घोवा खातीर, बायले खातीर, भुरग्यां खातीर, ह्या तरणाट्या बसत काम मेळच्या खातीर, काजर सैरीक जावचे खातीर, भुरग्यांची देणें मेळच्या खातीर, पिडा गूण जावचे खातीर, ह्या आर्थीक आशिर्वादां मेळच्या खातीर, ह्या जाग्यार बरें उदकाचें बांयत बरें उदक मेळच्या खातीर. पूण मोगाचें न्हू आमी एक कुटुंब जावन म्हाका जाय, तुमी एक कुटुंब जावन म्हाका जाय. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. आनी तेन्ना जेजू तुज्या जिवितांत येता, तो विचारता तुका कितें हांवें करी जाय म्हण तूं आशेताय. बार्तिमेव मोगाचें न्हू तेन्नाच दोळ्यांची दिश्ट मेळचे पयलीं आत्मीक दिश्ट मेळ्ळी. देखून तो म्हणटा, सोमिया म्हज्या दोळ्यांक दिसती,
सोम्या म्हज्या दोळ्यांक दिसती म्हाका जेन्ना आमकां दोळ्यांची दिश्ट आसा कुडीच्या दोळ्यांची दिश्ट आसा आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांक आमकां दिसता जायचे आमच्या काळजाच्या दोळ्यांक दिसता जायचे आमच्या मतीच्या दोळ्यांक दिसता जायचे तेन्ना आमी समजतले हांव देवान म्हाका आपयलां अपुर्बेचें पवित्र कुटुंबा जिवी जिवंक देवान म्हाका मिसांवाचें देणें दिलां हेरां कुटुंबाकी पवित्र करूंक वाडो पवित्र करूंक फिरगस कुटूंब पवित्र करून तर मोगाचें न्हू ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा विशेश तरान आमी मागया कितें दिव आमी तुका जावन आमची काणीक मोगाळ बापा जावन आमची काणीक तुज्या पातकी भुरग्यांतय मोग तुजो अदीक मोगाळ बापा मोग तुजो अदीक भावा भयणीनो आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवासमें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या इसवे आसूं आमची काळजां आमी उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वाचुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पतेदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर ती आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो निसिसो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनी एक देणें आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनान तुजी होडवीक बिलकुल सोडना तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुज्या कृपेन वाडत वेता देखून सर्ग आनी संवसारांनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान सगी तुका जय सगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय सगी तुका जय सगी तुका जय बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या अपवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समिया जेसून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गीच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समिस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया सम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही पगडता तुझ्या येण्याक सम्या जेसू आम्ही अक्रेता
बापा जेसूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या सखी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सोदोरन मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माये संगती भगवान धर्मदूता आनी सर्व खाळी तुका मन वल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन सर्गींचें राज्य आमच्या मदें येवन दी म्हण आमी भक्तीपणान मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सबस्त कायदी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातांतलें सुठय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभक्तांक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. माया मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. जिविताच्या वोंड्या तुये काळसान म्हज्या भावार्थाच्या पैनार जामोजो व्हड आदार. प्रार्थुया. काकुदरा बापा सोडवण दितल्या देण्यान तुवें आमकां दोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्याच जेवणा वरवीं सरकार तुज्या सासनाच्या सुखान दयेन आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तूं काळसाच्या गोंड्या म्हज्या नमान तुका बरवस आमच्या माय म्हयन्याचे दोलोब्रणे चरणां तुज्या लागता माये
माय मैन्याचे दोलोब्रणे चरणात तुझ्या लागता माये